एक मोटरसायकल घेऊन येयलो आणि मोटरसायकल त्याने हांगासर लागींच खंय तरी सराउंडिंग पार्क केली. माथ्याक एक ब्लॅक कलराचे हेल्मेट जे आसा ते घालूनच तो येयलो. भितर जर तुम्ही पळयत जाल्यार दोनूय बेडरुमान सगळें सामान जे आसा हे ह्या वाटेन त्या वाटेन सगळे कडेन पडलेले आसा. ओड्डा कांदोळी रातच्या उसरा एका बंद घरान एकल्यान ग्रिल्साचे लॉक तोडून घरांत केलो प्रवेश. चोरयेचो प्रयत्न आशिल्ल्याचो दुबाव. माहिती मेळिल्ले प्रमाण घरांत कोण रावनाशिल्लो, घर खंय लॉक आशिल्ले. दरम्यान सुमार 25 ते 30 वर्सां पिरायेचो संशयीत मोटरसायकली वयल्यान येवन हेल्मेट घालून ग्रिल्साचे लॉक तोडून घरांत घुसलो आनी बेडरुमान आलमारी आनी हेर सामान उस्तोवन उडयलें अशी माहिती मुखार येता. मजगती घरांत व्हॅल्युएबल अशें कांय वस्तू नाशिल्ली म्हणटकच त्या संशयितान नेमकें कितें व्हेलां आसतलें हें सांगूं येना म्हूण समजता. आयज कांदोलीम ओड्डा हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार की तुमकां सगळोच खबर आसा की ह्या दिसांनी आख्ख्या गोंयभर म्हणीत जाल्यार चोरेचे प्रकार जास्त प्रमाणात सद्याक वाडलेले आसा. कालूच आमी पळयला की वेरे हांगासर शांतादुर्गा देवूळ आसा थंयसर 4 चोर येयले आनी तेंच्यांनी देवळाची फंडपेटी फोडली आनी थंयसून तेंच्यांनी कमीत कमी 30 ते 40 हजार त्या फंड पेटींतले चोरून व्हेले. तर आयज आमकां अशी इन्फॉर्मेशन हांगासर मेवता की कांदोलीम ओड्डा हांगासर एका घरान अटेम्प्ट टू रॉबरी सद्याक जाल्ली आसा. हेची पुराय आनी अपडेट घेवपा खातीर सद्याक आमी हांगासर पावलेले आसा. सो हांव साई प्रसाद कुबडे सद्याक हांव आसा कांदोलीम ओड्डा हांगासर. थेट म्हाज्या फाटल्यान जर तुमी पळोवंक शकता आतां हांगासर फॉरेन्सीक टीम पावलेली आसा व त्याच प्रमाणे कलंगूट पुलिसांचो स्टाफ सद्याक हांगासर पावलेलो आसा. हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार थेट म्हाज्या फाटल्यान जे तुमकां आतां एक फुडें एक घर दिसता हेची अपडेट जी जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमकां अशी कळली की एक जो चोर आसा हो कमीत कमी 25 ते 28 वर्साच्या एजीचो आसा आनी तो येयलो पळय तो हांगासर एक मोटरसायकल घेवन येयलो आनी मोटरसायकल त्याने हांगासर लागींच खंय तरी सराउंडिंग पार्क केली. तो चलोन येयलो आनी येयलो चलोन पळय तो एक ब्लॅक कलराचे जॅकेट घालून येयलो, व्हायट कलराचे जे टी शर्ट आसा ते घालून येयलो, शूज घालून येयलो पळय तो माथ्याक एक ब्लॅक कलराचे हेल्मेट जे आसा ते घालूनच तो येयलो. आनी जेन्ना तो पावलो फुडें त्या टायमार थेट म्हाज्या फाटल्यान तुमकां थंयसर एक घर दिसता. ते घर अशी इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की ते बंद आसता आनी त्या घराची जी फॅमिली मेंबर जी आसा ती खंय तरी एब्रॉड आसा आनी तेंची घरांतली जी दुसरी फॅमिली मेंबर आसा ती मावाड्याक गेल्ली म्हणून आनी हें घर आसा पळय ते हांगासर बंद आसा. सो खंय ना खंय तो चोर आसा तेणे पयलीं येवन हांगासर ह्या घराची रॅकी व सर्वे जो आसा हो केला आसतलो. त्याच कारणाक लागून ताका कळलें की हे जे घर आसा हे बंद आसा कित्याक सराउंडींग जर तुमी पळयत जाल्यार सगळी रेजिडेंटल एरिया आसा, लोक हांगासर रावता म्हणजे हो रोड जो आसा हो सदांच बिजी रोड आसा. पूण खंय ना खंय त्याने खंय सर्वे केला आसतलो आनी ताका कोण येयलें आसतलें की ते घर आसा हे बंद आसा. सो काल राती कमीत कमी 1:30 ते 1:45 सुमाराक हो जो चोर आसा हो मोटरसायकल घेवन येयलो. त्याने गाडी पार्क केली आनी थेट फाटल्यान जे म्हाज्या तुमकां ते घर दिसता त्या घरान तेणे एंट्री केली आनी घराची जी ग्रील आसा ती लॉक आसली आनी ताका 2 लॉकां लायलेली. सो त्याने ती लॉकां ओपन केली. लॉकां ओपन करून जाल्या उपरांत रायट सायडीक जे आतां तुमकां म्हाज्या पळय त्याच्या जे घरान अटेम्प्ट टू रॉबरी जाल्ली आसा तेच्या ऑपोजीट एक घर आसा आनी त्या घराची कंपाउंड आसा थंयसर तांची लॉकां उडयली आनी उडोवन तो थेट रस्तो क्रॉस करून त्या घरान भितर सरलो. आनी जे मेन दार आसा पळय ते दार त्याने फोडपाचो प्रयत्न केलो आनी खूब वेळ त्याने ट्राय करून ते मेन दार जे आसा ते त्याने ओपन केले खंय आनी ते एंट्री भितर केली आनी 2 बेडरूम आसा त्या 2 बेडरुमांतले जे कबर्ड्स आसात ते त्याने ओपन करून थंयसून त्याने चोरी करपाक सद्याक प्रयत्न केल्लो आसा. भितर जर तुमी पळयत जाल्यार 2 बेडरुमान सगळें सामान जे आसा हे ह्या वाटेन त्या वाटेन सगळे कडेन पडलेले आसा. सो कितें त्याने त्या घरांतलें चोरलां हें आमी आतां पुलिसां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया व घराची जी ओनर जी आसा आमी त्या ओनरा कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. पूण जेन्ना आमी हांगासर पावले सद्याक तुमी पळोवंक शकता कलंगूट पुलिसांचो स्टाफ हांगासर पावला, डॉग स्क्वॉड हांगासर पावल्या, फॉरेन्सीक टीम हांगासर पावल्या आनी तांचो तपास जो आसा हो सद्याक चालू आसा. आपल्याला पळय पुलीस एकलो गेल्लो हेल्मेट घालून कॅमेरा एकलोच एकलोच येता आनी मागीर डायरेक्ट कितें भितर येता अशें कितें काय नासता रे चिल्लर आनी ताडे सकल मारले काय ना चिल्लर आनी कितें येयला काय ना. कितल्यांक जाली चोरी कितें 3 जाण 3 जाण शेजारी सुनी भोंवता न्ही ओके. आनी मागीर तुमकां केन्ना कळलें आमकां सकाळीं जालें 8 शेजारी फोन मारता स्टुडियो म्हणजे आनी कितें म्हूण कळलें तुमकां मागीर लॉक फोडला म्हणून चोरान जॅक केला म्हणून लायट सुरू होऊन जाली. ओके. सध्या पुलीस तपास करीत आहा. कोण येयले पुलीस येयल्या ते इन्व्हेस्टिगेट करतात फुडल्या तकले कितें आसा ते पुलीस सांगतले. कितल्यांक चोरी जाली कितें अशें आयकून येयला की अरावंड 3 o'clock चोरी जाली आनी कोण येयलेलो कितले जाण आयलेले कितें तशें कांय खबर ना ते तुमकां पुलीस सांगतले. पुलीस सांगतले. खंय पडटा हें
खंय पडटा एरिया खंय पडटा ही ओड्डा पूण कितें कळलं घरांतले कितें चल्लां म्हणून ना अशें काय अजून काय सांगू अजून काय कळोंक ना कोण येयला दार फोडून भितर वचून चोरी केल्या चोरी केल्या कितल्यांक जाली चोरी 3 कही जालें दिसता. राती घरान नासली कोण कोण ना ओके आनी कितें चोरलं कितें कळलं नको कितें चल्लां तें. राती चोरी जाल्या राती पूण कितें कळलं कितले जाण येयलेले कितें एकलोच आहलो कॅमेरा दिसता पळय, एकलोच. एकलोच आसलो पयल्या सुवातीर हे हांगासरले चुनी आनी ते भायर गांवांत रावता. आमकां सकाळीं कोणें फोन केलो की हांगा चोरी जाल्या म्हणून आनी तेजे नंतर लोकल मनशांनी नेबरांनी पुलीस कंप्लेंट करून आतां पुलीस हिंगा आयिल्ले आसा. आतां ते इन्वेस्टिगेशन करतात ते सद्या आमी तेज्या इन्वेस्टिगेशन रिपोर्टाक आमी रावता आनी आमी पुलिसी कडेन इंटरफियर जावना. सो लेट देम डू यूर ड्युटीज त्या बाबतींत आमी सायलेंटली आहा. कितें कळलं केन्ना चोर येयलो कितें चोरला घरांतले ना सद्या अजून कांय ना खबर ना. ते इन्वेस्टिगेशन ते करतात ते पूण लेट द पुलीस. फुटेज बीन मेवले तेजेर कितें दिसता ना ते आतां कशें आहा कोण येयलेले कितले जाण आसले ते कांय कळना कित्याक आतां इट इज अंडर सिक्रेट. ते पुलिशेन सांगलां की कितें तुमी पळयलां तें भायर सांगचें ना म्हणून कित्याक तेंच्या इन्वेस्टिगेशन मागीर ते प्रॉब्लेम जाता. सो लेट द इन्वेस्टिगेशन गो वील कॉल यू.